नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्ह तुमचे स्वागत आसा. लोकसभा निवडणूक 2024 हे एपिसोडान आज आमी पळोवया लोकसभा निवडणूक कितली रंगतदार ठरता आनी लोकसभा निवडणुकीचे धोल सध्या कशा पद्धतीने वाजोवंक लागल्यात. भारतीय जनता पार्टी, काँग्रेस आणि रेव्होल्युशनरी गोवन्स ह्या तिनूय पक्षांनी आपली तयारी नेटान चलयली आसा. भारतीय जनता पार्टी तर्फे बाब श्रीपाद भाऊ नायक उत्तर गोंयांतसून आसात, जाल्यार बाय पल्लवी धेंपे दक्षिण गोंयचे उमेदवार आसात. काँग्रेस तर्फे ॲडव्होकेट रमाकांत खलप हे उत्तर गोंयांच्यान इलेक्शन लढयता, जाल्यार दक्षिण गोंयांच्यान कॅप्टन वेरेटो फर्नांडीस आसात. त्याच बरोबर उत्तर गोंयच्यान रेव्होल्युशनरी गोवन्स तर्फे ह्या पक्षाचे सर्वे सर्वा बाब मनोज परब इलेक्शन लढयतात, जाल्यार दक्षिण गोंयांतसून तांचे रुबर्ट परेरा हे कॅन्डिडेट आसात. आता पळोवया आमी ही निवडणूक कशा पद्धतीने वयतली आणि कशा पद्धतीने येत्या काळात प्रचार कार्य चलतले, प्रत्येक कॅन्डिडेट लोकांपर्यंत कसो पावतलो, कशा पद्धतीने लोकांक अट्रॅक्ट करतलो आणि कशा पद्धतीने ही निवडणूक कॅच करतलो हे आमी पळोवया. आयज आमच्या स्टुडिओन आसात रेव्होल्युशनरी गोवन्सचे सर्वे सर्वा बाब मनोज परब. मनोज बाब, आमच्या स्टुडिओन तुमचे स्वागत आसा. हे सांगात, पयले फावटी आज तुम्ही लोकसभा निवडणुकीक वयतात. हेच्या पयली विधानसभा निवडणूक तुम्ही लढयली, बऱ्यापैकी एक बेज तयार केली आणि आता तुम्ही लोकसभा निवडणुकीक वयतात आणि तुमची लढत आसा ती दोन राष्ट्रीय पक्षां बरोबर आसा आणि रिजनल पार्टी म्हणून तिची एक महत्वाची भूमिका आसत आसा. म्हाका एक सांगात, ह्या दोन्ही पक्षां बरोबर लढत दिवन तुम्ही कशा पद्धतीने हे लोकसभा निवडणुकीक फुडें वयतले? गेल्या इलेक्शनाकूय सर जेन्ना विधानसभेक आमी रावले तेन्ना हे दोनूय पक्ष आसले, तशेंच दुसरे पक्ष आसले, स्थानिकूय पक्ष आसले, पूण जो वॅक्यूम क्रिएट गोंयान आयज जाला, म्हणजे जे लोकांक एक पर्याय जाय, म्हणजे आपलो आवाज, गोंयकारांचो आवाज तो असेंब्लीन जावन पार्लिमेंटान पावोवपाक जो पर्याय जाय पळय, तो पर्याय दिवपाक बाकीचे पक्ष फेल जाल्ल्या. आनी हेच कारणान आमी जेन्ना लोकां कडेन वयता तेन्ना आमकां कळटा की लोक आरजी कडेन एक रिस्पेक्टान पळयता, एक आशेन पळयता, एक होप म्हणून पळयता. सो तेका लागून आमकां तें मातशें इजी जाता. बट हेचे मिनींग हे न्हू की आमी काम करिना नाजाल्यार आमी सुशेगाद बसला म्हणून. आमी एवरी टायम जितलो आमचो जनसंपर्क वाडोवपाक जाय, म्हणजे जितले लोकांचे चड प्रश्न अंडरस्टँड करतले, जितले हायलायट करतले, सॉल्व करपाक प्रयत्न करतले, हेचेर आमचो सदांच भर आसता. आनी तेका लागून इतले तरी फायनल जाला की लोकांक एक रिजनल पक्ष आतां जाय आनी राष्ट्रीय पक्षांक लोक विटलेले आहा. म्हणजे लोकांक एक कल आसा पळय तो रिजनल पार्टी कडेन आसा आणि हाज्या पयलीं आमकां दिसून येयलें आसा की गोंयांत रिजनल पार्टींनी बरेच मोठे काम केलां, सत्ते पर्यंत पावल्या, हे आमी सदांच पळयल्लें आसा. आतां दुसरी गोष्ट म्हत्वाची ती म्हणजे दोनूय जे कॅन्डिडेट आसा नॉर्थाक, एक म्हणजे श्रीपाद भाऊ नायक जे 5 फावटी निवडून येयल्ले आसात, सेंट्राक ते केंद्रीय मंत्री पदार आसा. त्याच बरोबर दुसरे वटेन काँग्रेसचे कॅन्डिडेट आसा पळय, ते हेच्या पयलीं एक फावट लोकसभेक निवडून येयले, केंद्रांत मंत्री पदाचेर आसले, त्याच बरोबर गोंयच्या राजकारणांत दीर्घ काळ आसले. आज कशें आसा, ह्या दोन्ही पक्षां बरोबर टसल करता आसतना किंवा ह्या दोन्ही पक्षां बरोबर लढत घेवन फुडें वयता आसतना तुमी स्ट्रॅटेजी कितें प्लॅन केली? स्ट्रॅटेजी म्हटल्यार सर दोनूय कॅन्डिडेट जे दिला पळय ते एक्चुअली आमकां फेवरेबल आसा, कित्याक दोगूय जाण एबाव 70 एज आसा. आनी जर आमी गेल्या इलेक्शन लोकसभे इलेक्शनाचे जर रिजल्ट पळयत जाल्यार फक्त हेतूर 543 जे खासदार आहात भितर फक्त 6% आसा जे 70 एबाव आसा. आनी आयज जो आमचो एज ग्रुप आसा, लायक म्हाजो एज ग्रुप आहा 25 to 40 एज, ते 12% आसा. सो विनींग चान्सीस आसा, नाजाल्यार लोकांचो जो युवा कॅन्डिडेटाक निवडून हाडपाचें हें आसा पळय ते चड आहा. सो तेका लागून ते आमचे चान्सीस जाता. सेकंड थिंग, श्रीपाद नायक इतली वर्सां मिनिस्टर आसतना तेची कारकिर्दी आसा ही खंयसरूच लोकांक दिसूंक ना तो केन्ना मिनिस्टर आहा म्हणून. बारीक एग्जांपल दिता की तो मिनिस्टर फॉर स्टेट आसलो, आमचो डिफेन्साचो आसलो स्टेट मिनिस्टर, तेन्ना गोवा शिपयार्ड तेच्या अंडर येताले. गोवा शिपयार्ड तेच्या अंडर येताले, पूण आमच्या भुरग्यांक एक नोकरी दिवपाक तो सक्सेसफूल जालो ना, तेच्या कडेन दिवपाक जाली ना. पूण फक्त प्रेस कॉन्फरन्स घेवन शिटकावणी दिवपाक तेच्या कडेन जाली, विनंती करपाक जाली, पूण कायदो करपाक जायना की आमच्याच भुरग्यांक गोवा शिपयार्डान काम मेळपाक जाय म्हणून. मागीर तो आयुष मिनिस्टर जालो, आयुष हॉस्पिटल हाडले, थंयसर तो 80% नोकरी दिता म्हणून सांगले.
थंय तो टोटल फेल जालो. मागीर बाकीचे जे तेजे एज अ खासदार म्हणून जे काम आसपाक जाय आसलें, म्हादय खातीर लढो जावं नाजाल्यार आमच्या जमनी खातीर जो लढो तेणें दिवपाक जाय आसलो, तेका लागून तो टोटल फेल जाला. सो श्रीपाद नायक दौराप ही आरजी खातीर एक एडवांटेज जाली. आनी दुसरो काँग्रेसचो कॅन्डिडेट जो 1999 इलेक्शन तेणी लोकसभेचे हें केल्लें, कॉन्टेस्ट केल्लें, आनी तेच्या पयलीं तो निवडून येयल्लो तो MGPचेर येयल्लो, एक लोकल पक्षाचेर येयल्लो. सो ते इतलें कळटा की थंय लोकल पक्षाक वचून थंयसर कितें तरी करपाक जाताना लोकल मनशाक, लोकल पार्टीच्या कॅन्डिडेटाक लोक निवडून हाडटा हें प्रूव जाल्लेलें आहा. आनी तेच्या डिफेक्शनाची हिस्ट्री आसा. 1999 15 ऑगस्टाक तो MGP सोडून तो काँग्रेसीन गेलो, मागीर 2000 काँग्रेस सोडून BJPन गेलो, मागीर परत एक BJPन तिकेट दिवंक ना मानल्या म्हणून परती काँग्रेस BJP तेणी सोडली. सो हे सगळे डिफेक्शनाची हिस्ट्री तेच्या कडेन तेचेर आसा. आनी 1999 ते आतां 25 वर्सां जर तेच्या कडेन तेची धमक आसली ना, कॅपेबिलिटी आसली जाल्यार इतली वर्सां काँग्रेस पार्टीन ती कित्याक आयडेंटिफाय करूंक ना, तेका कित्याक फुडें करूंक ना, तेका कित्याक तिकेट दिवंक ना, आतांच कित्याक दिली. सो परते तेजी एज फॅक्टरूय आसा 77 इयर्स, म्हणजे तो परतो जर निवडून येयलो आतां 78 जातली तेजी, आनी 5 म्हणजे इतली परत 83 वर्सांचो मनीस आमच्या दारार पावतलो काय, लोकां कडेन पावतलो काय, लोक मागीर जे बाकीचे मागीर बँकेचे प्रॉब्लम्स आसा ते आहा. म्हणजे फाल्यां BJP तेका लास्ट टायम जेन्ना BJP तेका बँकेक लागून जसो लक्ष्मीकांत पार्सेकरान चिमटो काडलेलो तसोच चिमटो परत BJP काडटली काय आनी तेका दामून धरतली काय, हे सगळे प्रश्न लोकांच्या मनान सद्या पडलेले आसा. सो दोनूय एडवांटेज फॉर आरजी. म्हणजे एक म्हणजे एज ग्रुप आसा, एज फॅक्टर आसा, एक गजाल जाली. दुसरी गजाल नेगेटिव्ह पॉझिटिव्ह ह्यो गोष्टी आसा, नेगेटिव्हिटी आसा, ह्यो सगळ्यो गोष्टी आसा. आनी ह्यो कॅच केल्यो समजा जाल्यार आरजीचो मनोज पर्व फुडें वचूं शकता आनी तेजो फायदो ह्या दोनूय गोष्टींचो मनोज पर्वाक जावंक शकता. बरोबर. आतां आनी एक गजाल आसा, दुसरी गजाल म्हणजे कशी आसा, आज यूथ फॅक्टर आसा पळय, आयच्या इलेक्शनान म्हणटा तो यूथ फॅक्टर आनी महिला फॅक्टर हो डिसायडींग फॅक्टर आसा. हे आमकां फाटलीं कांय वर्सां दिसून येयला. म्हाका एक सांगात, हे जर मतदारांक तुमी पळोवंक गेले जाल्यार त्या मतदारांचो रिस्पॉन्स तुमच्या यूथ जर गेल्या फावटी इलेक्शनाक यूथ आमच्या वांगडा भरपूर आसलो आनी ह्या फावटी यूथ आसा आनी यूथ आसतलोच. कित्याक खंयचोच यूथ 77 71 77 मनशाक आयच्या तरी आनी नॉन परफॉर्मींग मनशाक तर कनेक्ट जावपाचोच ना, जेणे कोण केन्ना युथाचे विशयच घेवंक ना, तांकां नोकऱ्यो दिवंक ना आनी कांयच दिवंक ना, जाल्यार म्हाका दिसना तांकां भुरगे मतां मारतले. दुसरो आतां हे उरलो तो जाणट्यांचो जो सिनियर सिटीजन आहा. एक सर गजाल सांगपाक सोदता की आमी आतां डोर टू डोर जेन्ना भोंवता, मार्केट विजीट करता, आमची कॅम्पेन करता, तेन्ना एक गजाल आमकां कळटा की जे जाणटे इलेक्शनाच्या पयलीं, गेल्या इलेक्शनाच्या पयलीं आमकां प्रश्न करताले, आमकां डावटान पळयताले, आयज ते जाणटे डायरेक्ट सांगता की ह्या BJP काँग्रेसीन सोंपयलें, आतां जर आमकां आदार आहा जाल्यार फक्त तुमी, आमच्या फॅमिलीक जर कोण साल्वार करतलो जाल्यार आरजी. सो तो सेक्शन आमी ब्रेक करपाक खुबश्या रितीन सक्सेसफूल जाला. आतां तिसरो उरता तो महिला वर्ग. महिला वर्ग सर इतले दीस BJP तांकां घेवन रावताले, महिला सेल्फ हेल्प ग्रूप हे ते सगळीं नाटकां ते करताले, बट ज्या दिसा पल्लवी डेपोक टिकेट डिक्लेअर जाली तेन्ना तेचो इफेक्ट नॉर्थानूय पडलो. म्हणजे हांगा आयज BJP वांगडा वावरपीच बायलां चिंतपाक लागली की आमी BJPक लागून वावरता, गोंयांत पडटे आमी घालता, मिटिंगेक वचून आमी बसता, मिटिंगी अरेंज आमी करता, बटाटवडे आमी वाडटा, सगळ्यांक करता आमी, फुगड्यो घालता आमी, फुलां मारता आमी, आनी टिकेट धेंपेच्या बायलेक टिकेट दिता धेंपेच्या बायलेक. म्हणजे आमी फक्त फुलांच मारीत रावपाचें, हांकां लागून ढोलूच बडयत रावपाचें, आमी फक्त तेंचे आरतूच करपाचे, हे प्रश्न बायलांक आतां पडपाक लागला. आनी हेचो एडवांटेज डायरेक्टली आरजीक वयतलो. कित्याक म्हाका दिसना की जी बायलां BJP वांगडा आसली नाल्यार BJPक इतली वर्सां मतां मारतली ती काँग्रेसी वाटेन वयतली म्हणून, सो ती डायरेक्ट आरजी वाटेनूच येतली. ना पूण हे सगळें तेंची जी नेगेटिव्हिटी आसा पळय ती कॅच करपाक लागून आरजीन कितें स्पेशल स्ट्रॅटेजी अशी कितें प्लान केल्ली आसा? पळय सर, आमची स्ट्रॅटजी सिंपल आसा. आमच्या कडेन कांय पयशे ना. आमचो मेन हे आसा तो कनेक्ट, पर्सनल कनेक्ट. हांव सुद्दां दिसाक 400-500 घरां हांव दिसाक भोंवता, तेवटेन सावथाचोय आमचो कॅन्डिडेट भोंवता, मागीर विरेश विश्वेश भोंवता, अजय भोंवता. सो आमचो जितलो आमी कनेक्ट वाडयतले पळय तितलो, आनी हो कनेक्ट असो न्हू की आतां इलेक्शन आमी डिक्लेअर जाले नाजाल्यार आमी कॅन्डिडेट डिक्लेअर जाले, म्हणजे 19 डिसेंबराक जेन्ना आमी केले तेन्नाच आमी चालू केला. हो कनेक्ट आमचो लास्ट 2 वर्सां चालू आसा. तो मागीर खोलाचो विशय जावं, तो मागीर बोमाचो विशय जावं, मागीर बाकीचे 70 जमनीचो विशय जावं, खंयच्याय गांवांत वच तो मागीर नुस्तेकाराचो विशय जावं, तो टॅक्सीकारांचो विशय जावं, आरजी सदांच आसा. प्रत्येक गोंयकाराच्या विशया कडेन आरजी आसा. मागीर ती लँड फिलिंग जावं, हिल कटींग जावं, TCPचो विशय जावं, आरजी नोकरेचो विशय जावं, आरजी आसल्या कारणान आमकां ते इजी पडटा की आमकां तो गांव आतां कवर करपाक जाय, इलेक्शनाच कडेन कवर करपाक जाय अशें ना. हांव तर गोंयचे
100 ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 99% गांवां भोंवलो आहा. आतां नॉर्थ गोवान जे गांवां फक्त आतां ह्या इलेक्शना कडेन कशें आहा की तितल्या दिसान तूं सगळे भोंवोंक शकना, बट इतली तरी म्हाका गॅरंटी की हांव गोंयच्या प्रत्येक गांवांत पावलो आहा, प्रत्येक गांवांत हांव भुरग्यांक मेळलो आहा आनी हेचो एडवांटेज आमकां डायरेक्ट मेळटा. म्हणजे कनेक्टिव्हिटी आणि सोशल इश्यूज या बऱ्यापैकी तुम्ही हे केल्ले आसा. आता महत्वाचो विषय आता फाटल्या फावटी विधानसभा इलेक्शनात नॉर्थ गोंयचो जो भाग आसलो पळय थंयसर तुम्ही साधारणपणे 47,000 मतां मेळ्ळी. त्याच बरोबर दक्षिण गोंयांत तुम्ही 45,000 मतां मेळ्ळी. आज कशें आसा, लोकसभा निवडणूक जर जिखतले जाल्यार तो टप्पो आसता तो 1.5 लाखाच्या वयर आसता. आज जी फाटली जी हे आसा पळय मतपेटी तुमची आसा ती तुम्ही दवरून तेच्या फुडलो प्रवास आहा तो करप तुमकां शक्य जातलो ना? सर खंयची पॉलिटिकल पार्टी जावं तिची ग्रोथ ही अशीच आसता. जेन्ना BJP गोंयांत येयल्ली तेन्ना 0.89% तेंच्यांनी मतां घेतलेली. काँग्रेस जेन्ना गोंयांत येयल्ली तेन्ना 10% तेंच्यांनी मतां घेतलेली. पूण एक दीस तेंच्यांनी सरकारूय केले, दोनूय तेंच्यांनी आपले खासदारय निवडून हाडले, मिनिस्टरूय केले. सो इम्पॉसिबल अशें कांय ना. आमी जाणा की जेन्ना खंयचें ऑर्गनायजेशन जाता ना जाल्यार खंयची पॉलिटिकल पार्टी जाता, कितेंय ना कंपनी सुद्दां जर फॉर्म जाता तिका ग्रो जावपाक, ब्रँड जावपाक तिका टायम लागता आनी तसो टायम लागतलो. बट आमच्या हेतून सर एक आमकां पॉझिटिव्ह आसा की पयल्याच इलेक्शनाक आमी 10% मतां काडली, 10% काडली. म्हणजे आमची स्टार्ट काँग्रेस आनी BJP भाशेन तरी जावंक ना, 0.89 नाल्यार 1% तरी जावंक ना. आनी एक आमदारूय आमी पयल्याच खेपेक भितर घातलो. सो लोकांचो कित्याक हें पॉसिबल जालें जस्ट बिकॉज ऑफ सोशल मिडिया. कित्याक आमचो सोशल मिडिया नेटवर्क आमचो चड बरो आसा, आमच्या कडेन यूथ आसा आनी आमची न्यूज लोकां मेरेन पावता. आनी ह्या कारणान सर कितें जालां की आमचे जे विचार आसा ते लोकां मेरेन पावपाक लागला. आनी ह्या 2 वर्सांच्या कंटिन्युअस ग्रावंड वर्काक लागून आमकां खात्री आसा की लोक ह्या फावटी जो रिस्पेक्ट आमकां दिताले तेचे कन्वर्जन मतान ह्या फावटी 100% लोक करतले. कित्याक गेल्या फावटी लोक आमकां रिस्पेक्ट दिताले पूण आर्जीक मत मारूंक काय नाका. आर्जी कडेन 10%च वोट शेअर आसा अशें ना, 10% तो मत मारलेलो आसा. पूण 10%ाकून वयर लोक आसले जे आर्जीक मोग करताले, रिस्पेक्ट करताले. पूण जिखतले काय ना हो प्रश्न तांकां आसलो, डावट क्रिएट जातलो. पूण आतां लोकांक कळ्ळा की आर्जी जिखपाक शकता, आर्जी जर आमदार येवपाक शकता, आर्जी जर बाकीच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन 2 नंबराचेर येवपाक शकता जाल्यार आर्जीक जर आमी पुश केलें, आर्जीक जर आमी आर्जीर विश्वास दवरलो जाल्यार आर्जी जिखपाक शकता. आनी त्याच कारणान आयज आर्जी ही गोंयकारांचो विश्वास आनी गोंयकारांचो आवाज जाल्ली आहा. म्हणजे आरजी हे प्रबळ दावेदार आसा. पण एक गजाल आसा सर, दोन्ही राष्ट्रीय पक्ष आसात, दोन्ही कॅन्डिडेट मातबर आसा. तुमची फायट स्ट्रेट जातली पळय ती खंयच्या कॅन्डिडेटा बरोबर जातली? एक भारतीय जनता पार्टीच्या भाऊ बरोबर जातली की रमाकांत खलप? डायरेक्ट BJP वांगडाच जातली ती. कित्याक रमाकांत खलप जशें सांगला की ते काँग्रेस पार्टीन जी सेटिंगां केल्या ही सेटिंगां केल्या म्हणून तेंच्याच पार्टीचे एल्विस मॉम्सन दिदी सांगला की लिडर फिक्स आसा म्हणून. म्हणजे तेच्या पयलीं गिरीशान सांगला की टिकेट दिवपाक BJPच्या हाय कमांडाचे प्रेशर आसता म्हणून. सो हेच्या वयल्यान कळटा. आनी बाकीचे तेंच्या लिडरांचे लायक विजय विखेचे स्टेटमेंट येयल्लें आसा की फिक्स जाला म्हणून सगळे. सो म्हाका दिसना लोक काँग्रेसीचेर मत मारून आपले मत वेस्ट करतलो. कित्याक 2017 काँग्रेसीन विश्वासघात केला, 2022 विश्वासघात केला आनी आतां सुद्दां 1 म्हयनो सुद्दां नासतना तेंच्यांनी आतां हें केलां. म्हणजे इतले लेट तेंच्यांनी कॅन्डिडेट डिक्लेअर केला. जर तेंकां तेंच्या भितर इतलेंच जर तेंकां कॉन्फिडन्स आसलें जाल्यार इतले पयलीं कित्याक करूंक ना? म्हणजे लास्ट मुमेंटाचेर केला तें आमी परत रिपीट करता की BJPचो सर्वे जाल्या उपरांत, तो सर्वे रिपोर्ट येयल्या उपरांत, काँग्रेस प्रेसिडेंटा कडेन तो पावल्या उपरांत काँग्रेस प्रेसिडेंटान 8 दिसान आपलो फोन चालू केलो आनी काँग्रेस आनी कॅन्डिडेट डिक्लेअर केले. तेच्या पयलीं तो फोनूय बंद आसलो. आनी हें काँग्रेस प्रेसिडेंटान आतां 2 वर्सां काँग्रेसच्या लोकांची, भुरग्यांची मिटींग पासून कार्यकर्त्यांची घेवंक ना हें स्वता एल्विस मॉम्सन सांगलेलें आहा. सो हेच्या वयल्यान कळटा की काँग्रेस पार्टी आयज कोण कंट्रोल करता. आयज दोनूय कॅन्डिडेट जे तेंच्यान दवरला पळय हे कॅन्डिडेट फक्त तेंच्यांनी वोट ब्रेक करपाक दवरला. रमाकांत खलपाक तेंच्यांनी ते वटेन पेडण्या मांद्र्या थोडे कितें जर जातलें जाल्यार तेका थंय दवरला. जर पळयत जाल्यार म्हाका दिसना ती पडटली खंय. आनी दुसरो विर्याटोक दवरला तो मायनॉरिटीचे वोट स्प्लीट करपाक तेका दवरला. कित्याक म्हाका दिसना तेका सांग्यार केप्यां काणकोण ह्या वटेन कुडचड्यार मडकय आमचे शिरोडे ह्या वटेन कितें तेका मतां पडटली म्हणल्यार कोण वळखात नाजाल्यार मतां कित्याक मारतले. आतां हातीचेर मतां मारतले म्हणून आयज फोंडा तालुक्यान तरी उरलेले ना. ती स्थिती उरोवंक ना. फोंडा तालुक्यान जर पळयत जाल्यार हात हो नश्ट जाल्लो आसा. तुमी प्रियोड कॉन्स्टिट्युएन्सी धर, तूं मागीर मडकय धर, शिरोडा धर नाजाल्यार फोंड्या धर, आयज तेंची परिस्थिती तशी ना. सो हेका लागून एडवांटेज डायरेक्ट आरजी घेता. आनी रिजनल पक्षाचे
एक्झिस्टन्स हे पार्लिमेंटान जाय हे लोकांक आतां कळलें, कित्याक नॅशनल पार्टी वचून सेटिंगां करता. मादयचें सेटींग केलें तेंच्यांनी, नोकऱ्याचें सेटींग केलें, आमच्या जाग्याचें सेटींग केलें, CRZाचें सेटींग केलें, MPAचेर केलें तेंच्यांनी, प्रत्येक कोल हबाचेर केलें, प्रत्येक जाग्याचेर तेंच्यांनी वचून फक्त सेटिंगां केल्या, आमच्या न्हंयो पासून रॅशनलायज करून उडयले. सो ह्या नॅशनल पार्ट्यांचो वयलो विश्वास आहा पळय तो लोकांचो आतां गेल्लो आहा. मातशें दक्षिण गोंयांत वयता आसतना तेवटेनच्यान पळोवया मातशें थंयसर कितें जालां. पल्लवी देपे ही भारतीय जनता पार्टीची उमेदवार आसा आनी नवी उमेदवार आसा, उद्योजिका आसा. त्याच बरोबर काँग्रेसचो वेरेटो आसा. तुमी एक कॅन्डिडेट थंयसर वेवस्थीत सिस्टमॅटीक पद्दतीन दिला आनी तो क्रिश्चन कॅन्डिडेट दिला, रुबर्ट परेरा. म्हाका एक सांग, रुबर्टाक थंय कितें चान्सीस आसा? सर, रुबर्ट पेरेरा हो जेन्ना आमी एसेंब्ली इलेक्शन जालें तेन्ना 2022 पुर्तोरींच्यान कंटेस्ट केलें, 3500+ मतां ताका पडलेली. सो दीस शोज की त्या भुरग्याक एक्सेप्टन्स आसा लोकांचो आनी तेणी काम केलां. मागीर त्या नंतर तो ताका आमी पार्टेचो डिस्ट्रिक्ट प्रेजिडंट केलो, सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट प्रेजिडंट. त्या निमतान तो प्रत्येक गांवांत प्रत्येक वाठारांत वयतालो. भुरग्यांचे जेन्ना इश्यू जाता तेन्ना रुबर्ट वयतालो. भुरग्यां कडेन कनेक्टिविटी आसली, लोकां कडेन कनेक्टिविटी आसली. सो तेचो फायदो आमकां जालो. जेन्ना आमी वोटींग केलें, भुरग्यांक एक्टिव्ह मेंबर्सांक आपोवन जेन्ना वोटींग केलें आनी विचारलें की कोण कॅन्डिडेट दवरपाचो, तुमी 3 नांवां घाला, आनी ते सुद्दां सिक्रेट बॅलट वोटींग जालें. तेन्ना रुबर्टाचें नांव ऑलमोस्ट 90-95% भुरग्यांनी रुबर्टाचें नांव घेतलें. सो तो एक्सेप्टन्स आमकां आसलो आनी तेचोच फायदो आमकां आतां जाता की रुबर्ट पावता लोकांचे इश्यूज तेणी हायलायट केल्या, लोकांचे इश्यूज घेतलेले आसा, लोकां कडेन तो पावलो आहा. आनी एक बारीक समाजाचो भुरगो आसा जेका बारीक समाजाची कळकळ ताका कळटा. म्हणजे बारीक समाज वयर सरतलो जाल्यार कसो सरपाक जाय, तेचेर अन्याय कसो जाता, आयज तेंचे जागे कशे वयतात, आयज भाटकारशाही कशी जाल्या, आयज कशे बारीक बहुजन समाजाचे जे जागे आसा ते कशे भायल्या दिल्ली लॉबींग काडून विकतात, आयज बारीक समाजाच्या लोकांक कशे कोर्टान वचून फावटी मारचे पडटा, तांकां आपलो हक्क कसो मेळना आनी हो सरकार कसो दबाव तंत्र क्रिएट करता, हें सगळें तेणें पयल्ले आसा तो जाणा. खोलाचो विशय धर, STची जमीन, थंयसर फीश मिल येता तो गांवूच काबार करपाचें BJPचो हें आसा. तशेंच बाकीचे विशय आसतले, कुंकळीचो आमचो पोल्युशनाचो विशय आसतलो, नाजाल्यार काणकोणच्या लोकांचो जागो आसतलो. आयज सांग्यातल्या जाग्याचेर, ज्या जाग्याचेर IIT म्हणून जाग्यार कोणे कोणे जागे घेतला, कितें घेतला आनी कशी लँड डिलींग थंय चालू आसा आनी लोक कशे उलयता, ते सगळे जे विशय आहा पळय ते आमकां खबर आसा. आनी तेका लागून रुबर्टाक एडवांटेज आसा बिकॉज एक सामान्य एक गोंयकार तो, जेका गोंयकारांची कळकळ खबर आसा आनी कंटिन्युअस तो लास्ट 3 ते 4 वर्सां कंटिन्युअस ऑन ग्राउंड आसा. आता इलेक्शनाक कशें जाता, तुम्ही सोशल इश्यूज घेवन येतात, अवेअरनेस करतात, लोकांच्या कॉन्टॅक्टान रावतात आणि प्रत्येक इश्यू तुम्ही रेज करता, हो एक भाग आसा. पण त्याच्या नंतर एक दुसरो भाग आसा, इलेक्शन जिखतलो जाल्यार आज पैशांची गरज आसता. हे पैशांचे मॅनेजमेंट आहा पळय ते बरें कठीण आसता. हे मॅनेजमेंट तुम्ही कशें करून वयतले? सर, आतां गेल्या इलेक्शनाक जेन्ना विलेज जिखलो तेन्ना अशें ना की आमी लोकांक पयशे वाटले, कितें आसा ते पयशान आमी मॅनेज केलें. आतां आमकां तेच करचें पडटलें. आतां आमचे खुबशे कॅम्पेन आमचे आमी प्लॅन केले, बिकॉज ऑफ फायनान्शियल कॉन्स्ट्रेंट्स आमी ते करपाक शकना. ते आयज सुद्दां आमचे एक डिफरंट आमचे एक प्लॅन आसलो कितें तरी करपाचें, बट आतांच विदेशा कडेन आमी डिस्कशन, विश्वेशा कडेन आमच्या टिमीन एक डिस्कशन आमी करून डिसायड केलें की आमी तें करचें न्हू. आतां आमी ऑफिशियल आमच्या भुरग्यां कडेन डिस्कस करतले, बिकॉज ऑफ फंड कन्स्ट्रेंट, फंड ना. बट हो जो भाग आसा पळय फंड, तो नासल्या कारणान आमकां एक्स्ट्रा पुश करचें पडटा, एक्स्ट्रा एफर्ट्स घेवचे पडटा. म्हणजे एक मनशाक 4 मनशाचें काम करचें पडटा आनी तें काम करपाक आमी तयार आहा. कित्याक जेन्ना आमी ह्या युद्धान आसा, फाल्यां जर आमच्या कडेन कांय ना म्हणून आमी ओगी बसपाक शकना, न्हिदपाक शकना, आमकां फायट तर करपाक जाय. आनी अशे कितलेशे दिश्टीन लढाई आसा ज्या जाग्याचेर कमी सैन्यान आयज व्हडल्या सैन्यांक हे केल्ले आसा, डिफीट केल्ले आसा. सो आमी तेच जिद्दीन आमी वयता सद्या आनी फंड्स ना ही गजाल सारकी आहा. बट हेचे वयल्यान हें एक सर सिद्ध जाता की RG फंड्सा बाबतींत कोणा कडेन कॉम्प्रोमायज करिना. आमी खंयच्या लँड डिलरा कडल्यान ना जाल्यार खंयच्या कॅसिनो कडल्यान ना व्हडल्या इंडस्ट्रियलिस्टा कडल्यान आमी पयशे घेवन आमी इलेक्शन आमचें चलयना. आमचें इलेक्शन चलता जाल्यार सामान्य गोंयकाराचे 1000, 2000, 5000, 10000 कोण दिता पळय त्या पयशांनी आमचें इलेक्शन आमी चलयता आनी एका जिद्दीन चलयता, पॅशनान चलयता, एक हॉनेस्टीन चलयता, एक इंटेग्रिटी दवरून चलयता. आमी फक्त इलेक्शन जिखपाक जाय म्हणून आमी जाल्यार कितलेशे पयशे करपाक शकता. आयज आमचे कितलेशे कन्स्ट्रक्शनाचेर आमचे कंप्लेंट्स आसात, मेगा कन्स्ट्रक्शनाचेर, तेंच्या कडल्यान आमकां ऑफरी आसात.
ते आमी घेयना. आमी चूज केला की आमी लोकां वांगडा रावतले, आमचो जो प्रिंसिपल आयडियोलॉजी कॉम्प्रोमायज करचे ना, आनी तेका लागून आमकां फंड्साचो प्रॉब्लम जाता. वी आर ओके विथ इट. कित्याक जर आमी आयज कॉम्प्रोमायज केले जाल्यार फाल्यां काँग्रेस आनी बीजेपी जशी आसा तशेंच आमी जातले. फाल्यां ते जशे व्हडल्या कंपनी कडल्यान, व्हडल्या इंडस्ट्रियलिस्टां कडल्यान, सगळ्यां कडल्यान पयशे घेता आनी तेंकां फेवर करता, आमकां तशेंच करचें पडटलें आनी तें आमकां मान्य ना. म्हणजे एकच की पयशांच्या इलेक्शना पेक्षा कन्विन्सिंग पॉलिटिक्स, लोकांचे संपर्काचे हे आहा पळय पॉलिटिक्स आहा पळय, ताजेर तुमी चड भर दिता. बरोबर, असो तेजो अर्थ जाता. बरोबर. आतां आनी एक गजाल आसा, केंद्रांत भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसा, राज्यांत भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसा. भारतीय जनता पार्टीचो आवाज मोठो आसा, फौज मोठी आसा. आतां तुमी डायरेक्टली भारतीय जनता पार्टीक टार्गेट करून वयता किंवा ते कॉम्पिटिटर अशें म्हणून धरता पळय, तेन्ना वोट शेअर वाडोवपाचो आहा पळय, थंय तुमी कितके यशस्वी जाता? आमी निश्चित जातले सर. कित्याक आतां प्रॉब्लम कितें जाला पळय, श्रीपाद नायकाक जशी तिकेट मेळ्ळी तशी आयज भाजपचेच कार्यकर्ते, भाजपचे लिडर्स आयज आनी तेंचे वोटर आसा ते बेजार आसा, बिकॉज नॉन परफॉर्मिंग मनशाक तिकेट दिल्या म्हणून. हेच जर तिकेट तेणी आनी कोणाक दिल्ली आनी जाल्यार आमकां ते टफ आसलें, बट श्रीपाद नायकाक दिल्या कारणान तें आमकां इजी जालां. सावथाक बीजेपी आयज येदी व्हडली म्हणटा, आपूण आख्या इंडियेची वर्ल्डांतली सगळ्यांत व्हडली पार्टी म्हणटा. आपले इतले हजारांनी लाखांनी कोट्यांनी मेंबर्स आसा म्हणून सांगता, जाल्यार एक मेंबर तांकां मेळना तिकेट दिवपाक. पल्लवी डेपोक हाडली तिकेट डिक्लेअर केल्या उपरांत ती मेंबर जाला, तेन्ना तिच्या गळ्यान पट्टो घातलेलो आसा. ही लायकी बीजेपी जाली. आयज बीजेपीक स्वताच्या कॅडराचेर विश्वास ना. बीजेपी आयज इंडस्ट्रियलिस्टांची पार्टी जाल्लेली आसा, सामान्य लोकांची पार्टी उरलेली ना. महिला करता जाल्यार आजून पर्यंत तुमकां हांव म्हणटा तुमच्या खातीर वावरणारी एकूय महिला ना, तुमच्या खातीर लोकांक एकठांय करणारी एकूय महिला ना, पार्टेची तुमकां मनीस कोणूच मेळोंक ना. म्हणजे त्या बाकीच्या जशें उदळ सांगले तशें बाकीच्या बायलांनी, बहुजन समाजाच्या बायलांनी फक्त फुलां मारपाची, सामान्य घरांतल्या बायलांनी फक्त फुलां मारपाची, आरत करपाची आनी पल्लवी डेंपो येयल्या म्हणून नाचपाची फाटल्यान. हें कित्याक? आमी खंयच्या हितून गेला? पोर्तुगीज गेले, भाटकारशाही सोंपली, सगळें सोंपलें. आमी आयज लिबरेटेड गोंयान आसा तरी ती भाटकारशाही आमचेर हो बीजेपी कित्याक लागता? सामान्य मनशाक आयज, बहुजन समाजाच्या मनशांक आयज हांगा फुलां मारपाक कित्याक दवरता? हें लोकांनी विचार करपाक जाय की ही भाटकारशाही जर अशीच चालू उरली जाल्यार आमी परते गुलाम जावपाक आमकां टायम लागपाचो ना. हें जे बीजेपीचें जे राजकारण चल्लां, सामान्य मनशाक सोंपोवपाचें, गुलाम करपाचें, हे लोकांनी विचार करपाक जाय. हांव जाणा की ह्या फावटी पयशांचो वापर जातलो, गेल्याय फावटी जाला, ह्याय फावटी जातलो. लोकांनी विचार करपाक जाय कितें 5,000 आनी 10,000 घेवन तुमचें जीवन जातलें काय? फाल्यां बीजेपीची कॅन्डिडेट पल्लवी डेंपो जर जिखली जाल्यार तुमच्या जमनीचे रायट्स आहा ते तुमकां दितले काय? पूण मुणकारांक तेंचे रायट्स मेळटले काय? हे सगळे प्रश्न आसा. काय ते काडटले आनी परत इंडस्ट्रियलिस्टाक विकतली, आपले बिझनस डील करतली, कित्याक शी इज अ बिझनसमॅन. फाल्यां बिझनस डील करतले आनी तुमच्या घरा राखपाक लागून तुमकां परत कोर्टान वयचें पडटलें काय? सरकारा कडेन प्रोटेस्ट करचो पडटलो काय? रस्त्यार वचचें पडटलें काय? सगळे प्रश्न लोकांनी चिंतपाक जाय. हेची उतरां आपूण जर चिंतीत जाल्यार तुमकां मेळटली. हेचें उतर एकूच आसा की ना, ती कसलीच सामान्य मनशाक मदत करपाची ना, सामान्य मनशाच्या जमनीचो प्रश्न सॉल्व करपाची ना, तेंचे जे प्रॉब्लेम जाता ते प्रॉब्लेम अंडरस्टँड करपाक ते पावपाची ना. आतांच पळय सर, आतांच न्यूज येता, पेपरांचेरूय येता की कोणाक मेळ्ळ्या उपरांत सॅनिटायझर लायता म्हणून ते हाती. आयज जर सॅनिटायझर लायता, फाल्यां तुमकां निवडून येयल्या उपरांत सॅनिटायझर न्हू, तुमकां तेजें घर आनी तोंड सुद्दां दिसपाचें ना. ही परिस्थिती आहा. हय, एक कसो आसा, आनी एक भाग आसा भितर. एक गजाल म्हणजे भारतीय जनता पार्टी सदां डेव्हलपमेंटाचो विशय घेवन येता पळय, ते डेव्हलपमेंटाक येता. त्याच बरोबर केंद्र सरकार आसा पळय, तोय आपल्या डेव्हलपमेंटाचो हें घेवन येता. विकसीत भारत हो व्हडलो एक प्रोजेक्ट तेंच्यांनी आतां तयार केला, तो घेवन ते वयता की विकसीत भारत म्हणून. थंयसर वयर तेंच्यांनी 400 पार हें स्लोगन तेंच्यांनी दवरलेलें आसा. आनी हांगासर ते म्हणटा की आमी दोनूय घेवन येता अशें. पूण म्हाका एक सांगात, केंद्रान जो ठरयल्लें आसा भारतीय जनता पार्टीन, हे फावटीक आमी 400 पार करतले म्हणून, त्या विशयाचेर सादारण कितें दिसता? दुसऱ्या स्टेटीन कितें सद्या गणीत आसा आनी कितें वेव आसा ही आमकां तितली खबर ना. पण आमी आमचे गोंयचे सांगपाक शकता की जर मोदी म्हणटा, बीजेपी म्हणटा 400 पार, आनी जर बीजेपीच्या कार्यकर्त्यांक, बीजेपीच्या वोटरांक दिसता की आमी 400 पार करतले म्हणून, 400 पार म्हणजे 400+ जाले. भितर जर 402 धर, ही 2 सिटां जर रिजनल पार्टीक गेले जाल्यार जे बीजेपीचे वोटर आहा तांकां विचारता की मोदी पडटलो, तुमच्या खातीर तो पडचो ना, कित्याक तुमी 400 पार म्हणटा. जाल्यार गोंयचो आवाज म्हणून रिजनल पार्टीन कित्याक गोंयचे न्हू?
आयज विकसीत भारताचे गजाली हांगा चलता. विकसीत भारताच्या नावाचेर आयज गोंयान कितें येयला. मोदी जेन्ना मडगांव येयलो तेन्ना मोदीन एकूच स्टेटमेंट केलें की गोवा इज अ लॉजिस्टीक हब. तेणें गोंयांक आमच्या एक लॉजिस्टीक हब म्हणून ट्रीट तो करता. म्हणजे हांगाल्यान फक्त ट्रान्सपोर्टेशन जातलें. ते ट्रान्सपोर्टेशन कसलें जातलें? बिजनस. गोंय तांकां गोंय म्हणून एक राज्य म्हणून ते विचारूच करिना. हो एक पोर्ट आनी त्या पोर्टा वयल्यान आमी वेव्हार करतले तो कोळशाचो. सागरमाला प्रोजेक्टान क्लियर कट बरयल्लें आसा की आयज जो कोळसो गोंयान जाता तेच्याकून 10 टायम्स मोर कोळसो गोंयांच्यान वचपाचो. तेका लागून हो रोड नेटवर्क, तेका लागून डबल ट्रॅकिंग, तेका लागून रिवर नॅशनलायझेशन, हें सगळें गोंयान कोळशाक लागून आसा. हें सागरमालाच्या ब्लू प्रिंटान तेंच्या बुकान ते मॅन्युअलान बरयल्लें आहा, पॉलिसीन बरयल्लें आहा. जाल्यार आमच्या गोंया खातीर मोदी कितें करता? मोदीची गॅरंटी कितें आहा? आमच्या भुरग्यांक सेंट्रल गव्हर्मेंटाची जॉब ना, आमच्या भुरग्यांक जमीन ना, आमच्या गोंयची आयडेंटिटी तो उलयना, आमचे हक्क तो उलयना, आमच्या फुडल्या पिळयेक लागून जागे राखून दवरपाचे तो गजाली करिना, आमची लँग्वेज राखून दवरपाची तो गजाली करिना. जाल्यार आमच्या खातीर विकसीत भारतान कितें आहा? आमच्या खातीर विकसीत भारतान फक्त भीक मागपाची आहा. म्हणजे गोंयकार आयज गोंयान भिकारी जाल्लो, लिटरली भिकारी जाल्लो आहा. आमची बायलां कितलींय फुलां मारूं पूण काळजाचेर फातर दवरून ती फुलां मारता. कित्याक तिका दिसता की पल्लवी डेपोचेर फुलां मारली, प्रमोद सावंतान सदानंदाचेर फुलां मारल्या उपरांत आमच्या भुरग्यांक नोकरी मेळटली. ही लाचारी हेंच्यांनी केलेली आसा. म्हणजे तुज्या क्रेडिबिलिटीचेर ना, तुज्या मेरिटाचेर तुका नोकरी ना हें लोकांक कळलें आहा. आनी हें जाल्लेलें आहा. आनी होच बदल करपाक आमकां जाय. आमकां पळोवपाक दुख्ख जाता जेन्ना आमचीच गोंयची एक काकी, एक आई आहा ती तेंचेर फुलां मारता, मनान दुख्ख दवरून, काळजार फातर दवरून फुलां मारता. स्पेशली बहुजन समाजाची आमची बायलां ती फुलां मारता. सो हें आमकां पळोवपाक जायना. सो हें विकसीत भारतान आयज गोंयकार लँडलेस जाल्लो आहा. गोंयकाराक गोंयान जमीन घेवपाक ताकद ना. गोंयकार होमलेस जाल्लो आसा. गोंयकाराक स्वताचें घर बांदपाची ताकद उरलेली ना. गोंयकार जॉबलेस जाल्लो आसा. खंयसरूय वच, तूं इंडस्ट्रीन वच, तूं गव्हर्मेंट जॉबाक वच, नाजाल्यार तूं प्रायवेट सेक्टरान वच, नाजाल्यार आनी खंयच्या सेंट्रल गव्हर्मेंट जॉब, तुका गोंयकाराक नोकरी ना. गोंयकार बिजनसलेस जाल्लो आहा. तूं मार्केटान वच, भायल्यांची शॉपां, भायर भाजी घेवन बसता ते भायले, नुस्तें विकता ते भायले, सगळेच भायले, तूं इलेक्ट्रिकल विकता ते भायले, इंडस्ट्री वच ते भायले. म्हणजे गोंयकार बिजनसलेस जाल्लो आहा. गोंयकार पीसलेस जाल्लो आहा की एवरी सिंगल डे गोंयान आयज मर्डर जाता, रेप जाता, मॉलेस्टेशन जाता, डेड बॉडी फावंड, हे फावंड, ते फावंड, सगळे गजाली जाता. गोंयचे चेडवाक आयज बिचाचेर कपडे काडून थंयसर मर्डर करून उडयल्ले आसता. तेचेर चवकशी जायना, कोणें केला ते पुलिसांक मेळना. ही परिस्थिती आयज गोंयान जालेली आहा. म्हणजे गोंयान गोंयकार आयज शेणलेलो आहा. आनी हेका कारणीभूत हे दोनूय पॉलिटिकल पार्टी आहा, तेंचे पॉलिसीज आसा. आनी थोड्याच वर्सांनी आतां फुडली हे म्हादयिका डायवर्ट जाल्या उपरांत गोंयकार वॉटरलेसूय जावपाचो. म्हणजे घरान जे नळाक उदक आयज घेवन आमी जे शावर घेता आनी गाडयो धुता आनी गार्डन शिंपता पळय, आयज ते सुद्दां आमच्या नळाचेर वचपाचे ना. आतां दुसरी गजाल आतां पळय, केंद्रांतलें सरकार आसा पळय ते डेव्हलपमेंट म्हणटा. हांगासर सरकार आसा, मुख्यमंत्री सांगता की आमी विकसीत गोंयचें ध्येय पळयता, आमी लोकांक जॉब दिल्ले आसा, बिजनस आमी फुडें व्हरता, ह्यो सगळ्यो गोश्टी ते सांगतात आनी ते त्या पद्दतीन लोकां पर्यंत पावतात. आनी फाटलीं 2 इलेक्शनां जर पळयलीं जाल्यार 2 इलेक्शनां पळयल्याच्या नंतर आनी हें तिसरें 22तलें इलेक्शन पळय, ह्यो गोश्टी पळयता पळय आनी तेंचे 3 टायम्स सरकार आसा. ही ताकद आसा आनी ही पावर आसा. सरकार म्हणल्यार एक पावर. हे पावरी बरोबर लढटा आसतना तुमकां एक वेगळे खंयचे बाबा स्ट्रॅटेजी प्लान करचे पडटले, नाजाल्यार लोकां पर्यंत खंयचे तरी वेगळे विशय घेवन वयचे पडटले. अशे विशय तुमच्या कडेन आसा काय? सगळेच विशयानुसार आतां जो उलयला ते सगळे गोंयकाराक लागणारे विशय, गोंयकाराच्या पर्सनल लायफाक लागणारे विशय. हांव सर ह्या माध्यमांच्यान एकूच सांगपाक सोदता वोटरांक की जेन्ना आमी मत मारता, हें मत फक्त मत म्हणून तेका व्हॅल्यू ना अशें विचार करूं नाका. आमी फक्त मत मारतले येतले म्हणून विचार करूं नाका. जे आमी मत मारता ते आमचें फ्युचर घडयता. आयज म्हाज्या घरान उदक येतलें काय ना हें ते मत डिसायड करता. ते मता पासून जो निवडून येतलो मनीस तो तेजी पार्टी, तेच्या पार्टीची पॉलिसी, तो गव्हर्मेंटाची पॉलिसी डिसायड करता. म्हाज्या भुरग्याक शिक्षण जाल्या उपरांत नोकरी मेळटली काय ना हें ते मत डिसायड करता. म्हाका म्हाज्या फुडल्या भुरग्याच्या म्हाज्या पिळयेक फाल्यां गोंयान जमीन घेवपाक मेळटली काय ना हें ते मत डिसायड करता. फाल्यां जीएमसीन आनी आजिलोन गेल्या उपरांत म्हाज्या भुरग्याक ना म्हाज्या आवय बापायक थंय हेल्थ कॅर फेसिलिटी मेळटली काय ना ते मत डिसायड करता. फाल्यां हांव रस्त्याचेर गेलो, हांव भायर गेलो, म्हाजें चेडूं म्हाजी बायल फाल्यां घरान सुखरूप येतली काय ना
ते मत डिसायड करता. माझ्या घरान जी जाणटी आवय बापूय आसा ती थंयसर हांव जेन्ना घरांतल्यान आसतना ती थंय जिती आसतली काय तेंचो मर्डर जाल्लो आसतना हें मत डिसायड करता. हांव रस्त्याचेर जेन्ना गाडी चलयता तेन्ना ते एक्सिडंट जावना ते पोटोलान पडोन मरतलो काय ना हें ते मत डिसायड करता. म्हणजे प्रत्येक गजाल जी आसा हें मत डिसायड करता. आमचें पर्सनल लायफ मत डिसायड करता आनी तेका लागून लोकांनी विचार करपाक जाय की जेन्ना तुमी मत मारता फाल्यां पयशे तुमी घेतले ना आमकां खबर ना, फेवर घेतले ना आमकां खबर ना, बट जेन्ना तुमी मत मारता ते सिक्रेट मत आसता, ते मत मारता ते पेटये कडेन कोण तुमच्या कडेन आसता तेन्ना तुमी आसता, तुमचो विचार आसता आनी तुमचे बोर्ड आसता. सो तेन्ना तरी ते मत विचार करून मारा. मताची व्हॅल्यू तुम्ही लोकांक सांगपाक येता. मताची व्हॅल्यू कितें बरोबर. आता त्याच्या एक आणि एक प्रश्न आसा. कितें आता काँग्रेस सदांच आरोप करता कितें म्हणून की आरजी ही बीजेपीची बी टीम आणि हो आरोप फाटल्या एका जाला आणि आतांय जायते. हो विशय कितें हाचर काँग्रेसीक रडपाची जाल्यार संवय. कित्याक काँग्रेसीक इतली वर्सां कितें जालें काँग्रेस बीजेपी हें नाटक चलतालें. म्हणजे न्हिदोन उठोन येताले आनी मागीर थोडे पॉलिटिकल एनालिस्ट म्हणटाले की वो सोया हुआ हाथी है अभी जागा है. तेन्ना जागा है म्हणजे तेन्ना दुसरो ऑपोजिशन नासलो. म्हणजे बीजेपीचेर रागार आहा जाल्यार तूं तिडकीन काँग्रेसीचो मोग कर नाका कर पूण काँग्रेसीक वचोन मत मार हें चलतालें ट्रेडिशन. आतां तें तशें उरलेलें ना. हे काँग्रेस भियारली आहा. काँग्रेसीची आमकां बी टीम म्हणपाची तेंची लायकीच ना. 2दा MLA विकलेले आहा. ह्या फावटी तेंच्याच मनशांनी सांगला की ती कशी बी टीम तेंच्यांनी कशे टिकेटी फिक्स केला, ते लिडर कशे फिक्स आसा, ते लिडर कशे कार्यकर्त्यांक कॉन्फिडन्सान घेयना आनी सगळे सेटिंगां करता हें प्रूव जाल्लेलें आसा, सांगलेलें आहा. हेच्या पयलीं हांवेंनूय सांगलेलें आसा की अमित पाटकर आनी सीएमाचें मायनींग डील कशें जाता तेका कसो फेवर करता तेजेर म्हाजें डिफेमेशन घालता म्हणून सांगलें. अजून डिफेमेशनूय पावलेली ना. आमी इतलेंच सांगपाक सोदता लोकांक की ह्या काँग्रेसीचेर तुमी मतां तुमची वेस्ट घालूं नाका. इतली वर्सां घालयली हे फक्त येयला मतां फोडपाक, बीजेपीक लागून मतां डिवायड करपाक. स्पेशली तांकां दिसता की काँग्रेस ही मायनॉरिटीची वोट्स आहा ती स्प्लीट करतली आनी सदांच ती तशी स्प्लीट करतली. आनी ह्या बीजेपीचें षडयंत्र इतलें सिंपल आहा की ती आपले मनीस बीजेपीन काँग्रेसीन घालता, मायनॉरिटीची वोट घेवप, जिखप आनी भितर येवप. बीजेपीक खबर आसा की मायनॉरिटी तांकां वोट करपाचें ना. जेन्ना मायनॉरिटी तांकां वोट करपाचें ना तेंकां एकूच उपाय आसा की आपलो मनीस भितर धाडपाचो आनी ताका जिखले मायनॉरिटी वोटाचेर जिखपाचो आनी तो मागीर भितर घेवपाचो. ह्याय फावटी सेम तेंचें करपाचें. पूण जिखपाची तेंची लायकी ना आमी आतांच सांगता. दोगूय कॅन्डिडेट जिखपाचे लायकीचे ना, ते जिखपाकूच शकना. कित्याक काँग्रेसीन जो विश्वासघात लोकांचो केलेलो आहा हो विश्वासघात लोक विसरपाचे ना. लोक इतले पिशे ना की परते तुमी लोकांक फटयतले आनी लोक तुमकांच मतां मारतले म्हणून. सो डायरेक्ट सांगता की दीस फायट इज बिटवीन आरजी एंड बीजेपी एंड एडवांटेज आरजी जस्ट बिकॉज दोनूय कॅन्डिडेट जे आसा बीजेपीचे ते वीक कॅन्डिडेट आसा. एकटो तर आतां टोटल फेल जालो ताका लोक प्रश्न करपाक लागले आनी दुसरी तर इम्पोर्टेड कॅन्डिडेट म्हाका दिसता ताका सामान्य गोंयकार आसा तो वोट मारतलो. फुलां कितली मारू वोट तरी मारपाचें ना. कशें आसा 2 नॅशनल पार्टी एक रिजनल पार्टी. नॅशनल पार्टीच्यान जे उमेदवार दिल्ले आसा एक प्रत्येक जणांचे एक पद्दत आसा सांगपाची की भाऊ आसा तो एक क्लीन चेहरो आसा, बरो आसा, सगळ्या पर्यंत पावता. तेवटेन रमाकांत खरब आसा तोय सगळ्या पर्यंत पावता. आपापल्या पद्दतीन काँग्रेसीन कितें केलां पळय तें तो सांगता. रिजनल पार्टी आसून मनोज परब रिजनल पार्टीचो आसा. रिजनल पार्टीचें म्हत्व गोंयान सदांच दवरलेलें आसा. कारण पयलें सरकार जें गोंयान जाल्लें पळय तें रिजनल पार्टीचें जाल्लें आनी दीर्घ काळ तें सरकार आसलें. तर मनोज परबाकूय होप आसा कितें म्हणून यस आपूण हांगासर जिखूं शकता. भारतीय जनता पार्टी सांगता की ना 6 फावट आमचो श्रीपाद भाऊ जिखतलो. त्याच बरोबर दक्षिण गोंयान पल्लवी धेंपे जिखतले. तुमचे आहा पळय ते तुमी हांगासर तुमी जिखतले म्हणटा तेवटेच्यान तुमचो रुवट बरयलो आसा. त्याच बरोबर काँग्रेस सांगता की हेवटेच्यान आमचो रमाकांत भाई खरब जिखतलो आनी तेवटेच्यान भेरेटो जिखतलो. आमी अशें म्हणया की आजून कांय जाल्लें ना. आजून फुडें आनी खूब दीस आसा. येत्या फुडल्या 15 दिसांक खुबशीं गणितां बदलतलीं, खुबशीं गणितां नवें तयार जातलीं आनी वोटर आसा पळय तो आपली मानसिकता ठरयतलो की कशा पद्दतीन हें करतले. जाल्यार आज आमी एक म्हणया की तुमी जे लोकां पर्यंत वयता लोक तुमकां कौल दितले, लोक योग्य तो उमेदवार निवडून हाडटले आनी एक बरें सरकार किंवा बरे मनीस आसा पळय ते पार्लमेंटांत धाडटले अशें आमी म्हणया हांगासर. आनी मनोज बाब तुमी आमच्या स्टुडियोन आयले, तुमी बऱ्यान पैकी आमकां इन्फॉर्मेशन दिलें कशें चलना कितें चलना हें सांगलें त्या बद्दल तुमकां धन्यवाद. थँक्यू.